Proviskit, Sorvespora, ekляц Deva, गिताचो अंक A31, page 16, सोगोट उबी रावुया. Sorvespora, ekляц Deva, Sasna nauman tuka. Sorvespora, ekляц Deva, Sasna nauman tuka. Tu povorto, tu podvedar, tu ci mojma, sogliak fakta. Tu povorto, tu podvedar, tu ci mojma, sogliak fakta. Sorvespora, ekляц Deva, Sasna nauman tuka. Sorvespora, ekляц Deva, Sasna nauman tuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आमच्या जिविताच्या यात्रेंत सूख कुशालकायेच्यो घडयो तशेंच केन्ना केन्नाय दूख, कोश्ट, आव्हानां उप्रासतात. हातूंत देवाची येवजण आमचे सोवें लिपलोली आसा. ती सोदूंक आनी आमचो भावार तीर करूंक आमकां सोदली फावो जाता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जेजूक अणभवुया, स्विकारतलें काळीज आपणावुया. जोर आमी देवाची येवजण सोदून काडटल्यो जाल्यार जिवितांत येतली सूख आनी दूख भावार्थान स्विकारूंक गरज. तर आयच्या मिसा भेटेंत जेजूक अणभवून जिवितांतली दर एके घडी जावं ती बरी व दुखाची भावार्थान स्विकारूंक एक उगतें काळीज आमकां मागुया. मोगाल इश्टानो, आयचो विशय आमकां स्विकारतलें काळीज आपणावंक आपयता. देवाक देवाचें उतर स्विकारतलें, पेल्याक स्विकारतलें आनी आमकांच स्विकारतलें काळीज आपणावंक आपयता. हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना असलें काळीज आमकां सगल्यांक फावो कर म्हूण आमी मागुया. आनी ह्या वेळार मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं. सुरवातेकूच आमच्यो चुकी ओळखून घेवया आनी देवा लागीं काल्तिकायेन बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पोरबेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनाची तोंडान विचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भागीबोध सदांच सांगपाक बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पोदबेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklud kon, Somia kaklud kon, Krista kaklud kon, Krista kaklud kon, Somia kaklud kon, Somia kaklud kon. प्रार्थुया. ह्या वेळार मेर्से सायबीणचे विनवणेन तुमच्यो गोरजो भावार्थान देवा मुखार दवरच्यो. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी मेर्से सायबीणीचे विनवणेन हे जिणेची दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय.
हे आमी मागता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. जॉबान सर्वेस्पराक जबाब दिलो तो हो: तूं सोर पदवेदार म्हूण हांव जाणो. तूं येवजिताय तितलेंय तूं करूंक शकताय. म्हज्या पोलक्या उतरांनी तुज्या येवजण्याचेर हांवें काळोख घालो. म्हाका समजनात तसल्यो वस्तू हांव उलयलो आनी म्हजे कुवेती आनी गिन्याना भायर आसलोल्या विचित्र वस्तूंचो ठाव घेवंक हांव वावुरलो. आदीं आयकुनूच हांव तुका वळखतालो, पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलो देखून हांवें म्हणलोलें तें सोर पाटी घेता आनी धुलींत बसून आनी गोबोर घेवन दूख दवरून प्राचीत करता. आनी सर्वेस्परान जॉबाच्या नव्या बेसाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो. आनी आतां 14,000 शेळयो, 6,000 उंटां आनी 1,000 बैलांचीं जोतां आनी 1,000 बायल गाडवां इतले गिरेस्तकायेक तो पावलो. त्या भायर ताका जल्मले 7 पूत आनी 3 धुवो. पयले धुवेचें नांव परवीण, दुसऱ्याचें चांदनी आनी तिसरेचें काली बोवाय. आख्या गांवांत जॉबाच्या धुवां इतल्यो सोबीत आनीक बायलो नासल्यो. आनी तांच्या बापायन पुतां बरोबर तांकांय दायजीपणांत वांटो दिलो. आनी हाचे उपरांत जॉब आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें 4थे पिणके पर्यान आपल्या भुरग्यांचीं भुरगीं पळयलीं. उपरांत लांब आंग जिवन म्हातारे पिरायेर जॉब मेलो. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. जबाब: तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. जबाब: तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुज्या आज्ञाचेर पातयेतां. म्हजेर कोश्ट उपद्रे आयले ते बऱ्याक आयले असो हांव तुजे नेम शिकूंक पावलो. जबाब: तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हें हांव जाणा सर्वेस्परा. म्हजेर तळमळे धाडल्याय तेय विस्वाशीपणान धाडल्याय. तुज्या फर्मोणा प्रमाणें सगळीं रोचनां तोखता, कित्याक सगल्योच वस्तू तुजी चाकरी करता. जबाब: तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. हांव तर तुजो चाकर, म्हाका गिन्यान दी. तेदना तुजी खुशी म्हाका समजतली. उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळाच्या मनशांक समजणी मेळटा. जबाब: तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. उद्गार: Sorvespora, soy, sorvespora, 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 soy, sorvespora, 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 soy, sorvespora, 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 soy. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केले. Sorvespora, soy,
soy Sorvespora, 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 soy Sorvespora, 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 soy Sorvespora, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तुका सोबया. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेक ती गोपतीन तिच्या पोती जुजेन तिका गोपतीन सोडूंक दिवचें केल्लें, कित्याक तो दोरुमवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका कुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारेक तुजी पोतीन कशी तुजे सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलें, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतलो सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चोळी गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणगे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणें जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाताक घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिलो तो दीस पर्यंत ताचो एकवट जावंक नासलो आनी ताणें जेजू म्हूण बाळकाक नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल बाबा भयणांनो, आयज मेर्सेस सायबिणीचे नोवेनाचो 5वो दीस आनी 5व्या दिसाक आमी विशय घेतला जेजूक अनुभवुया, स्विकारतलें काळीज आपणावया. ह्या आयच्या विशयाचेर जेन्ना म्हजो नियाळ करतालो, एका तरणाट्याचो म्हाका उगडास आयलो. हो तरणाटो ताकाच ते नुमेद्या हांगासर जल्मलो. जेन्ना हो भुरगो ल्हान आसलो, आवयन ताका देवाच्या मोगान पेल्याच्या मोगान वाडयलो. जेजूची शिकोवण ताच्या काळजान घातली आनी मुळावें शिकप सोमतोच फुडलें शिकप शिकूंक हो तरणाटो कार्थाज युनिवर्सिटीन गेलो आनी कार्थाज युनिवर्सिटीन आपलें शिकप करतना संवसारी वारें ताका लागलें. वायट जिवीत तो जिवंक लागलो. जेजूचे शिकवणे सरचुलो पयस तो वचूंक लागलो. कातोलीक चोबेक चडशिलो पयस वचून एका सॅक्टान, मॅनिकिस्ट म्हणलेल्या सॅक्टान तो भितर सरता आनी असले वायट जिवीत जियेतना भितरल्या भितर ताका कुशालकाय संतोच नासलो. आनी एका दिसा असोच निराशी दुखी आसतना जार्दिनान बसलेलो आसतना एका भुरग्याचो तो ताळो आयकता आनी हो ताळो ताका असो सांगता, तळ्ळे लेजे म्हणजे गे आनी वाच. सर भोंवतणी नदर मारून पडयता, वो आवाज खंयचे वाटेन येतात तो. भुरगो ताका दिसती पडना. भिवून आपल्या कुडान तो वेता आनी कुडांत मेजाचेर ताका एक पुस्तक, पवित्र पुस्तक मेळटा. हें पवित्र पुस्तक घेता आनी मेळटा तें पान पवित्र पुस्तकाचें उगडटा आनी उगडटाच ताचे दोळे रोमकाराची चीट 13वा आवेसवर 14वी वडीचेर पडटा. आनी ह्यो वड्यो जेन्ना हो मनीस वाचता,
दोनी वाटांनी पाजलेले थोरसादी भाशेन ही पवित्र पुस्तकाची उतरां ताच्या काळजांत ताच्या मनांत रोमतात. कितें बरयलोलें आसलोलें हे चिटीन 13व्या आवेस्वरान 14वे वडीन थंयसर अशें बरयलोलें आसलोलें, तुज्या पातकी सोयंबाच्या वोंडावणे पोरमोणे चलो नाका, पूण ताचेर झूज करूंक खूद जेजू क्रिस्ताक आपणाय. तुज्या पातकी सोयंबाच्या वोंडावणे पोरमोणे चलो नाका, ताचेर जैत व्हरूंक खूद जेजू क्रिस्ताक दवर. जेन्ना ही पवित्र पुस्तकाची तो उतरां वाचता तो आपलें जिवीत आपूण पातकी सोयंबा भाशेन चल्ला हें तो वळखून घेता, हें तो स्विकारता. आपूण जेजूच्या शिकोवणीक सुरशिल्लो पयस गेला हें तो स्विकारता, हें तो मानून घेता. तेच परी हें देवाचें उतर करीत भाशेन जेजू आपलें हें जिवीत सोडून नवें जिवीत जिवंक आपयता, हेंय बी तो मानून घेता, हेंय बी तो स्विकारता. आनी आपलें जिवीत बदलूंक तो त्या दिसा थाराव घेता. बरें जिवीत तो जिवंक वावुरता. देव ताका याज्ञीकपणाचें आपोवणें दिता, याज्ञीक जाता, बिस्म साहेब तो जाता. आयज ताका आमी बागीवोन आगुस्तीन ह्या नांवान वळखता. देवाचें उतर ताच्या कानार पडलें, ताणें वाचलें, हें देवाचें उतर ताणें स्विकारलें आनी आपली जिविताची ताणें दिशा बदलली. मोगाल बाबा भयणानो, आयचो विशय आनी आयची वाचपां आमकांय बी बागीवोन आगोस्तिना भाशेन स्विकारतलें काळीज आपणावंक आमकां आपयता. स्विकारतलें काळीज देवाक, देवाच्या उतराक, देवाचे येवजणेक, स्विकारतलें काळीज पेल्याक, आमच्या भावा भयणाक, आनी स्विकारतलें काळीज आमकांच, आमी आसांव तशीं. आनी हाचेर नियाळ करूंक आयचीं दोनूय वाचपां आमचे मुखार दोन नमुणे दवरतात. बरें स्विकारतलें काळीज आसलोले दोन नमुणे आमचे मुखार दवरतात. आयच्या पयल्या वाचपान आमी जॉबाची खबर आयकल्या. जॉब प्रमाणीक मनीस आसलोलो. जॉब देव भिरांतीचो मनीस आसलोलो. कसलें वायट भासकळपण ताचे सवेन आसलोलें. तरी पूण ताच्या जिवितान एका फाटल्यान एक वायट येता. ग्रेस्त श्रीमंत मनीस तो आसलोलो. एका खिणा भितर सगळी ताची दौलत, ताची गिरेस्तकाय काबार जाता. देवान ताका जायतीं भुरगीं दिल्लीं, पुतो आनी दुवा आसलेल्यो. अकस्मात वादळ मोड सुटून जीं घरांत तीं आसलेलीं त्या घराचेर मारतात, घर कोसळोन पडटा आनी सगळीं भुरगीं सोंपतात. जॉबाक शेकी कोडाची पिडा जाता. आख्खें आंग ताचें कोडान भरता. एका फाटल्यान एक जिवितान वायट भितर सरता. आनी असल्या वेळार ताजे इश्ट ताजे सोरशीं येतात. हें वायट तुज्या जिवितांत येवपाक कारण म्हणल्यार तुवें पातक केलां, तुवें देवाक दुखयलां आनी ही देवाची खास्त कशी हें सगळें वायट तुज्या जिवितांत आयलां. हें इश्टाचें आयकून जॉबाकूय खूब दूख जाता. हांव प्रमाणीक मनीस, देवाक भियेतलो मनीस, देवाचे शिकोवणे प्रमाणे चलतलो मनीस. इश्टाची उतरां आयकून ताका दूख जाता आनी देवाक विचार करता, कित्याक हांव इनोसेंट, हांव निरोपराधी आसतना म्हज्या जिवितांत दूख कित्याक, म्हजी गिरेस्तकाय कित्याक काडून व्हेली, म्हज्या भुरग्यांक कित्याक काडून व्हेली, म्हाका ही पिडा कित्याक फावो केली. देवाक विचार करता, देवा लागीं ह्या प्रश्नांक जबाब मागता, देवा लागीं हाचे विशीं, ह्या गुटा विशीं सोजमणी मागता. देव जॉबाक जबाब दिता. देव जॉबा लागीं उलयता, पूण जॉबाक जाय तसलो जबाब देव दिना. निरोपराधी जॉब कित्याक वायट अनुभवता तो जबाब देव ताका दिना. पूण देव आपले जाणवाये विशीं जायतीं उतरां जॉबाक सांगता. आनी ही उतरां जेन्ना जॉब आयकता, जॉबाक गमोन येता. देव सोर पदवेदार. गॉड इज इन कंट्रोल ऑफ एवरीथींग. सगळें देवाच्या हाताखाल आसा. देवाचेर तो बाबार दवरता, देवाचे येवजण तो स्विकारता. आपणें फाटीं कितें उलयल्लें सगळें फाटीं घेता
देवाची येवजण स्विकारता, देवाचेर पातयता, देव कितें करतलो तें आपणाक बरें तें करतलो म्हूण. आनी जेन्ना असले परिस्थितीन जोब देवाची येवजण स्विकारता, देवाक मानून घेता, देवाचेर बाबार दवरता, आमकां आयचें पयलें वाचप सांगता देवाचो आशिर्वाद, देवाची बरेपणां आदले परस अदीक, आदले परस दुपट ताच्या जिवितांत तो अणभवूंक पावता. मोगाल इश्टानो, आयज देवाचें उतर आमकां जोबा भाशेन देवाचें उतर आनी देवाची येवजण्यो स्विकारूंक आमकां आपयता. थोड्याच्या जिवितांत जिवीत घोडे जोबा भाशेन जालां जायत. आमी मिसाक बेताव, आमी तेर्स करता, आमी पवित्र साक्रामेंता मुखार बसता, आमी आमचें मागणें करता, हें सगळें भक्तीपणान करतना एका फाटल्यान एक घोडे आमच्या जिवितांत वायट येता. कोण आमचो कुटुंबाचो वांगडी पिडेन पडलेलो आसा, वा कोण आमचो कुटुंबाचो वांगडी सोंपला, वावर धंदो करतात त्या वावर धंद्यांत एस मेळना, चेडो शिकलेलो आसा ताका काम मेळना, एका फाटल्यान एक घोडे आमच्या जिवितांत वायट येता. आनी असल्या वेळार आमी निराशी जाता आनी जोबा भाशेन आमी विचार करता, देव तूं आसा, जेजू तूं आसा, आनी हांव इतली तुजी भक्ती करूनय बी हें वायट म्हज्या जिवितांत कित्याक? जोबा भाशेन आमकांय ताळणी येता देवाक विचार करूंक, देवा लागीं जबाब मागूंक. आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता देवान जबाब दिवंक ना, जोबाक जाय तसलो जबाब दिवंक ना, पूण देव उलयता जोबा लागीं. जोब देवाचेर भावार दवरता, देवाची येवजण स्विकारता. आमकांय बी जोबा भाशेन देवाचेर भावार दवरूंक, देवाची येवजण स्विकारूंक आमकां जोब देवाचें उतर आमकां आपयता. जायते पावटी देव आमच्या लागीं उलयता, आपल्या उतरा वरवीं आमच्या लागीं उलयता. हेंय बी उतर उलयतना आमच्या कानार पडटना हेंय बी उतर जोबा भाशेन आनी बागीवंत आगुस्तिना भाशेन स्विकारूंक आयज आमकां देवाचें उतर आमकां आपयता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां दुसरो नमुनो आमकां मेळटा. स्विकारतलें काळीज आसलेलो मनीस नव्या करारांतलो तो म्हणल्यार बागीवंत जुजे. बागीवंत जुजेक आनी मारयेक लग्नाचें उतर जाल्लें. म्हणजे लग्नाचो पयलो पावंडो जाल्लो, रोखडेच तांचो दुसरो पावंडो लग्न जावपाचो आसलोलें. आनी असले परिस्थितीन आसतना मारिया गोरबेस्त आसलोली जुजेक आसा म्हूण जुजेक कळटा. आनी जेन्ना जुजेक मारिया गोरबेस्त आसा म्हूण कळटा, दुबावरीत रागार जालो आसतलो जुजे, निराशी जालो आसतलो. ताणें चिंतलें मारिया म्हाका अविस्वाशी जाली, आनी ताकाच लागून तो मारयेक सोडून दिवपाक निर्णय घेता. मारयेक सोडून दिवपाक निर्णय घेता, मारयेक नाकारपाक तो निर्णय घेता, मारयेन कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्याक नाकारपाक तो निर्णय घेता. आनी असलो निर्णय नाकारपाचो घेतलेलो आसतना देवाचें उतर बोडव्या वरवीं ताच्या कानार सादता. देवाचें उतर बोडवो करीत भाशेन जुजेक सांगता, मारियेक तुजी पोतीन कशी घेवंक भिवू नाका, मारियेक तुजी पोतीन कशी घेवंक भिवू नाका. ताच्या कुसव्यान आसा त्या भुरग्याक घेवंक भिवू नाका. परतेन जाल्यार ताका जेजू म्हूण तूं नांव दवर, ताका जेजू म्हूण तूं नांव दवर. जुजेक सगळें सजमलें अशें ना. जुजेकूय जायते विचार आसलेले विचारपाक, मारेन आपल्याक कित्याक सांगूंक ना अशें जायते विचार आसलेले. सगळें जुजेक सजमलें अशें ना. तरी पूण जुजे स्विकारता. रोखडेच आमकां शेवटाक आयच्या शुभ वर्तमानान मेळटा, जुजे मारयेक आपली पोतीन कशी घेता. पयलो नाकारपाक निर्णय घेतलोलो, पूण आतां देवाच्या उलयाक कान दिवन मारयेक आपली पोतीन कशी घेता. मारयेच्या कुसव्यान आसलेल्या भुरग्याक नाकारपाक निर्णय घेतलोलो, आतां आपूण जेजू म्हूण त्या भुरग्याक बोडव्यान सांगलोले ते भाशेन नांव दिता. खरें म्हणल्यार जुजे जेजूचो बापूय न्हय, पूण जुजे जेजूचो बापायपणाची जबाबदारी जेजू हे बाळकाक जेजू नांव दिवन तो बापायपणाची जबाबदारी स्विकारता. बापायपणाची जबाबदारी स्विकारता. जुजे आपले पोतीनीक
स्विकारता, बाळकाक स्विकारता. आयज जुजे भाशेन देवाचें उतर आमकांय बी एकामेकाक स्विकारूंक आमकां आपयता. आमच्या कुटुंबांत, आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक आमकां स्विकारूंक आयज देवाचें उतर आमकां उस्कायता. लग्न जाल्लीं जोडयो, लग्न जाल्यांत 5 म्हयने 6 म्हयने जाल्यात, गोर संबंदाक लागून मिसअंडरस्टँडिंग लागून तुटलेले आसात. मारी आनी जुजे भाशेन गोर संबंद जाल्लो ते भाशेन गोर संबंद मिसअंडरस्टँडिंग जावन तुटलेले आसात. गोर संबंद मिसअंडरस्टँडिंग पयस करूंकूय सोदिनात, उलोवंक सोदिनात, एकामेकाक स्विकारूंक सोदिनात. तांकां आयज देवाचें उतर उलो मारता. गोर संबंद पयस करूंक आनी एकामेकाक परतून स्विकारूंक, एकामेकाक परतून स्विकारूंक. दुसरे सुवातेर आमकां भुरग्यांकूय स्विकारूंक, आवय बापूय कशीं भुरग्यांकूय स्विकारूंक आमकां देवाचें उतर आयज आमकां उस्कायता. भुरगें जावन आसा देवाचें देणें, देव दिता. देवाचें देणें आमी नाकारूंक फावना, कुसव्यान जिवेशी मारूंक फावना, पूण ताका आमी देवाचें देणें कशें भुरगें मानून घेवंक गरज. आनी मानून घेतना, भुरगें मानून घेतना न्हूच फकत चेडो भुरगो, आमकां चेड्या भुरग्याक चड प्रिफरन्स जायते फावटी दिसता. न्हूच फकत चेडो भुरगो, पूण चेडो जावं चेडूं जावं कोणूय दोगांयकूय देवान आपल्या रुपाची आनी आपल्या सारकेली रचल्यान देखून कोणूय जावं तो चेडो वो चेडूं देव दिता तें भुरगें स्विकारूंकूय देव आमकां आयचें देवाचें उतर आमकां उस्कायता. तेच बरोबर आमकां जायतीं भावां भयणां मेळटात, आमकां भेटतात. थोडीं आमी ती आमकां आवडनात, आमकां माननात, ताजे स्वभाव आमकां माननात. आमचे वावराचे सुवातेर जावं ते, आमच्या घरांत जावं ते, आमचे शेजारी जावं त्यो आमच्या वाड्यांत, तांचेय सगळें स्विकारतलें मन दाखोवंक आयचें देवाचें उतर आमकां उस्कायता. तांचेय सगळें स्विकारतलें मन दाखोवंक देवाचें उतर आमकां उस्कायता. तिसरे सुवातेर आयचें देवाचें उतर आमकांच स्विकारूंक आपयता. पयले सुवातेर आमकां देवाची येवजण, देवाचें उतर स्विकारूंक आमकां आपयता. दुसरे सुवातेर आमकां पेल्याक आयचें स्विकारूंक आपयता. आनी तिसरे सुवातेर आमकांच एसबिया आमकां स्विकारूंक आपयता. थोडे फावटी आमकां स्विकारूंक आमकां आगोळ लागता, मे बी बिकॉज ऑफ फिजिकल एपियरन्सीस. हांव चड लांब आसा म्हणटच म्हाका स्विकारूंक आगोळ लागता. वा हांव चड मोटवो आसा म्हणटच थोड्यांक कडेन स्विकारूंक आगोळ लागता. हांव कडेन चड मोठो आसा वो चड बारीक आसा वो काळो आसा, हाका लागूनय थोड्यांक आपल्याकूच स्विकारूंक आगोळ येता. आमकांच स्विकारूंक आयज देवाचें उतर आमकां उलो करता. वो थोडे फावटी आमच्या जिवितांत कितें वायट घडलां तें मानून घेवंक आमकांच बोगसूंक, आमकां स्विकारूंक आमचे लागीं घडोना. मे बी रिलेशनशीप फेलियर, बरें संबंदा वाटेन घडये तितलें बरें जावंक ना, ओ परिक्षेन फेल, ओ वावराचे सुवातेर नापास एस म्हाका मेळोंक ना, ओ आनी कितें आदल्या जिवितांत म्हणजे कितें घडलेलें आसा ताका लागून हांव म्हाकाच बोगसूंक पावना, हांव म्हाकाच स्विकारूंक म्हज्यान शकना. थोडे फावटी कडेन आमकां दुसरी म्हणटात तो ओ तें कित्याकूच उपकारना, गूड फॉर नथींग, युजलस. आनी आमी आमच्या मनांत हीं उतरां घेतलेलीं आसात, आय एम गूड फॉर नथींग, आय एम युजलस. युजलस. दुसरो कितें आमचे विशीं म्हणटात तें तितलें म्हत्वाचें न्हय, देव आमचे विशीं कितें म्हणटा तें गरजेचें. आमी सगळीं देवाचीं अपुर्बायेचीं भुरगीं, आमी देवाची जावन आसा पूत आनी देवाचे आमी जावन आसा देवाचे दूत. इजायास प्रवादाच्या पुस्तकांत 40:9 वडेन 15 आनी 16 वडेन देव आमकां सांगता, अशें आमकां देवाचें उतर म्हणटा, हांव तुमकां केन्नाच विसरचो ना, आय वील नेवर फॉरगेट यू. हांवें तुमकां म्हज्या हाताचेर ताळटार कांतवलेलीं आसात. आय हॅव कार्व्ड यू ऑन द पाल्म्स ऑफ माय हँड्स. जायते फावटी आमी नोको फुडाराक आमी कितें आमकां रावता तें, बट डेफिनेटली वी नो हू होल्ड्स आवर फ्युचर. वी मे नॉट नो वॉट इज देर इन फ्युचर, वॉट वी डेफिनेटली नो हू होल्ड्स आवर फ्युचर. आयज हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना
केरीत भाशेन हें स्विकारतलें काळीज आमकां दी म्हूण मागुया. देवाची येवजण स्विकारतलें काळीज देव आमचे लागीं आपणाला उतरां उरी उलयता तेन्ना हें उतर स्विकारतलें काळीज आमच्या भावां भयणांक स्विकारतलें काळीज आनी तशेंच आमकांय स्विकारतलें काळीज आमकां दी म्हूण हे मिसाचे भेटीन आमी कोतायन मागुया. बेडार आमी सगळीं उबी रावया आनी एक स्विकारतलें काळीज आमकां सगल्यांक फावो जावंक थोडी मागणी आमी भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमी शिव व्हरता मना पोरमोने जिवूंक धीर दाखयता जाल्यार आमचें जिवीत ओचापांनी पुनर्जल्म घेवंक शकतलें. आमच्या पवित्र सोबेच्या गोवल्यांनी मागण्यांतल्यान देवाची येवजण सोदून काडूंक आनी आपले मुन्यारपणान ती आपल्या हातान घातलेले पोरचेक उक्ती करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जुजे एक मान दिवपी आनी दुसऱ्यांची परिस्थिती समजून घेवपी मनीस म्हूण नोंदरेक येता. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी सरकारीक अधिकाऱ्यांनी कसलीच अंतर करिनासतना सगळ्या नागरिकांक स्विकारूंक आनी तांचे उदरगती पासत प्रमाणीकपणान वावरूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. कसल्योच ओटी घाली नासतना जुजेन मारयेक मानून घेतली. आमच्या कुटुंबांनी घोव बायले मदें आवय बापायक आनी भुरग्यां मदें एकामेकाक स्विकारतले रूंद कालीज उपजोय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जुजेची वृत्ती आमकां कसलोच आदवार नासतना दुसऱ्यांक आसा तशीच येवकार दिवंक आनी अस्कोता सवें खास हुस्को दाखोवंक उत्तेजन दिता. समाजाचे देगेर आसलोल्या आनी भायर आयलोल्या सवें आमी उतरां आनी कोडण्यांतल्यान हुस्को दवरूंक आमकां बापाची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. जेजूक अणभवुया स्विकारतले कालीज आपणावुया. आयज ह्या मिसाचे भेटेची मांडावळ करतले फोर्थ वॉर्ड बी आनी विलानोवा ह्या समुदायांच्या वांगड्यांनी जेजूक अणभवूंक आनी मेर्से सायबिणीचे मजतीन स्विकारतलें कालीज आपणावूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सुर्गींच्या बापा तुजे मुखार आमी थोडी मागणी दवरल्यान ह्या वेळार आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आनीकूय मागणी आसा ती तुज्या पांयां सरशीं दवरता हांव. तुजी खुशी जाल्यार तांकांय जबाब दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत C30 पेज 41. रुपे भांगर मागिना आको संसार तुजो सायबा. आमची कासा तुका जाय कुशीन ओपून दिता तुका. आमची कासा उबारता
तुझ्या मोगान हांव येता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगान हांव येता म्हज्या बाबा भयणांनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोटबेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे नागरीक उत्सवेच्या दाबा सर्वेस्पोर मानून घेव देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारिताय जोल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचीत तरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सोबीं आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोटबेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो मेरसे सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव तुका वंदिताव तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसारांक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात ताचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, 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 dolbarazzo, सर्वेस्पोर सुरगानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सुकी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराची नावे येता ताका सोय उत्सुकी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट गावून परगटुया Sumia Jesu tudzie moro
आमी समोर हुंकता तुझे पुनर्जीवन पळोवन आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेबोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्त्र मेल्यांत ते आमच्या बाबाबणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझोडीत तुमकां मूळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कोर आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पती बागेवून तुझे बागेवून तूं दोरनुता बागेवून तुझे वाज आनी सर्व काडू तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोही मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आयचो सेवाधर्म आयचो विशय आमकां देवाची येवजण स्विकारूंक आपयता. देवाचें उतर स्विकारूंक आपयता. आमच्या भावां भयणांक आमच्या पेल्याक स्विकारूंक आपयता. तेच भाशेन आमकांच स्विकारूंक आमकां उलो करता. जेजून शिकयलें प्रार्थना करतना असलें देवाची येवजण पेल्याक आनी आमकांच स्विकारतलें काळीज आमकां सगल्यांक फावो कर म्हूण खालतिकायेन आमी मागुया. आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पात्रां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुडय आनी सोराकांतांतली वाटाय. राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेडी संवसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कर. देवाची शेडी संवसाराचे पाप काटेली आमची काकलूत कर. देवाची शेडी संवसाराचे पाप काटेली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी.
सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Christ प्रसाद गीत आशेता काळीज मोजे गिताचो अंक D4 पेज 49 Asheta kalis, asheta kalis, asheta kalis moje. Swahadi Kenya, Swahadi Kenya, Swahadi Kenya tuja. Asheta kalis, asheta kalis, asheta kalis moje. Swahadi Kenya, Swahadi Kenya, Swahadi Kenya tuja. Rakun rauta dispote, milu mogak moja. Asheta kalis, asheta kalis, asheta kalis moje. Tanela tuja, tanela tuja, tanela tuja rokta. Jesu kalis, Jesu kalis, Jesu kalis moje. Tanela tuja, tanela tuja, tanela tuja rokta. Jesu kalis, Jesu kalis, Jesu kalis moje. Kurusar tuja makaso, itles have makche. Tanela tuja, tanela tuja, tanela tuja rokta. जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा मेरसे सायबिणींक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणान चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पोदबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
Suryaच्या तारानोमा देवान पोसलोली माई आगवारी सोदांचा आगवार स्वर्गीच्या दारानोमा तू ओस्त्र्या भितर सोदो Gabriel noman korta Iveche kadun odrus Amka korvaye sodo Amchi mai morun dakoy Jezuk makam chikadi Molisau amchi paso Toi tu kamonda avoy Sorgicha deva bapa Bovortia Buddha Jesus Borobor Povitratmya Samsar ko Boman Sasna Merse saibini amche pasot vinoti kor Jesun basailan te amka favosaucha Makuya sorpod vedar deva Bo bagyon tankwar marici shekai Amka fao kelai dekun Ami sontostau He mogala oice vinontin ya sonsaran Survaita vignantli amka vatai Ani sorgar sasnacha suka kamka pavoi Kristamcha somya vorvi Amen देवाचो आशीर्वाद आसूं सदांकाल आमचे थंय Amen Mr. Prangita, P23, page 214. Klutin ke pololi Rani tu sarga sausarachi Soda tamcha Mogan lastoli Sadu daka Mai mogache Pamai Yomai Keamka Tuja kopa Keamka Tuja kopa Pamai Yomai Keamka Tuja kopa